आज आम्ही हांगा बजाज मोटरसायकलीची शोरूम ओपन केला अपोजिट टू साई सर्विस मुस्लिम वाडा बिचोलीम गोवा संक सुमार आता आमचे ओपनिंग आसा प्लॅन केल्ले आमी चीफ CM आमच्या ओपनिंगा खातीर येवपाचो आसा प्लस आमचे बिचोलचे MLA डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी आमचे एक्स स्पीकर डॉक्टर आमचो राजेश भाई पाटणेकर CP चेअरपर्सन ऑफ बिचोली सुनील फलारी आणि चेअरपर्सन ऑफ साखले रश्मी देसाय तसेच आमचे मायेचे आमदार पेमेंट शेट्टी हे आमच्या इनोव्हेशन फंक्शनाक आता पार्टिसिपेट जावपाचे आसा त्यांच्या हस्ते आमी इनोव्हेशन करपाचें आसा आनी हांगा आमी सगळे बजाजाचे जितके मॉडल्स अवेलेबल आसात सगळे मॉडल्स आमी हांगा दवरलेले आसा बिचोले एक म्हयनो पयलीं आमी ऑलरेडी सांखळेन शोरूम ओपन केल्लो आसा आनी हो आमचो तेज्या बरोबर हो सेकंड शोरूम आमी बिचोली तालुक्यान म्हणून ओपन केल्लो आसा सगळे मॉडल्स हांगा जितके थंय अवेलेबल आसा तशेंच हांगाय अवेलेबल आसा आणि चडांत चड सगळे पेट्रोल बायक्स मोटरसायकल्स आमी हांगा दवरलेले आसा. राहुल नायक हांच्यांनी आयज दसऱ्याच्या शुभमुहूर्ताचेर नवें आस्थापन हांचें स्थापन केल्लें आसा ताका लागून हांव तेंचे पयलीं मनाक काळजांतसून अभिनंदन करता आनी देवी शांतादुर्गेच्या कृपेन ह्या स्थळान हो जो उपक्रम आमच्या दिवचल मतदारसंघात केल्लो आसा आनी दिवचल हो जो आयज आस्थापन हांगासर चालू केल्लें आसा ह्या आस्थापनात दिवचलकारांक तशेंच नॉर्थ गोवाच्या सगळ्या ग्राहकांक हेजो फायदो जातलो आनी हेजो लाभ सबंद गोंयकारांक करून घेवचो ह्या दिसाच्यो आयज सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. दसऱ्याच्या शुभमुहूर्ताचेर तेंच्यांनी हे नवीन आस्थापन जें सुरू केल्लें आसा हो नक्कीच भरभराटीक येतले अशी प्रार्थना करता. आमरोसकर आणि राहुल नाईक हांच्यांनी आज दसऱ्याच्या शुभमुहूर्ताचेर त्यांचे नवीन आस्थापन सुरू केलां ताका खूब खूब शुभेच्छा दिता. सगळ्यांत पयलीं हांव सगळ्यांक गोंयकारांक आनी खास करून बिचोलकारांक दसऱ्याची शुभेच्छा दिता आनी मागता की तांचें सगळ्यांचें जिवन सुखमय आनंदमय जावं. आज ह्या प्रोग्रामाच्या इनॉग्रेशनाक म्हाज्या बरोबर आसात आमचे गोंयाचे आमदार पेमेंट शेट, आमचे माजी सभापती आनी आमचे मित्र राजेश भाई पाटणेकर, आमचे CP आमरोसकर, तांची सगळी जी फॅमिली हांगा आसलेली आसा. पंकजान आतांच राजेश भाईन सांगला तशें 2 महिन्या पयलीं आमी ताचे साखळे हेका इनॉग्रेशनाक आसलेले हांव तेन्ना म्हटलेलें की पंकजाचे हे दुसरें आसता पण तेचे ऑलरेडी तकलेन चालू आसा म्हटलेलें आनी ते आज खरें आशिल्लें. कित्याक कळटा ज्या मनशाची एक धडपड आसता ती धडपड पळोवन कळटा की हो मनीस हांगा थांबचो ना. तशें म्हाका अजूनय आसा हे दुसरें थांबले म्हणून तो थांबचो ना ताका अजूनय ताका वाडपाची इच्छा आसा आनी तो डेफिनेटली करतलो. कित्याक चेंज विथ टायम ही इज इंजिनियर बाय हिमसेल्फ तो चेंज जालो ताका कळटा आज डिमांड मार्केटाचो कितें आसता ते कळटा आनी खंयच्याय धंद्याक जर तुका जर सर्वे करशीत डिमांड जर कळटा तुका खबर आसा हो इतलो डिमांड जातलो हे एक जर तुका एक एवरेज बॅलन्स शीट जर कळ्ळें आनी इफ यू कॅन मेक आउट दॅट यू विल ब्रेक थ्रू जाल्यार धंदो करता ते ताका तेची धंद्याची ती ताका नॉलेज आसा. सो त्यामुळे तो डेफिनेटली सक्सेसफूल जातलो. आतांच तेंच्यांनी हांगा एक नवीन बायक फूल गोंयभर हांगा बिचोलेन हें केला ऑल गोवा लॉन्च केल्ली आसा. पल्सर N150 केल्ली आसा ताकाय शुभेच्छा दिता आनी तांच्यांनी आतां आमकां डिस्क्रिप्शन दिताना सांगलां की ही जी अशी आसा बजेट फ्रेंडली तेंची बायक आसा. बेजिकली दे आर टार्गेटींग यूथ आनी जे यंगस्टर्स हू वॉन्ट्स लायक बेजिकली बायक ट्राय म्हणटात तशी एक गूड मायलेज आसा अरावंड 30 to 40 किलोमिटर्स पर लिटर मायलेज आसा. आमी जातात आमचे आमदार पेमेंटच्यान आमी बसून पळयले कम्फर्टेबल आसा बसा पळय. सो डेफिनेटली हांव तेच्या हेंचे नवे बायकाचे तांकां हें करता विश करता आनी ऑल द बेस्ट म्हणटा. तेंच्यांनी म्हाका दिसता 1.5 ते 2 म्हयन्या भितर पयले ह्या एजन्सीचे उद्घाटन सांखळे हांगा केल्लें शहरात आनी 1.5 म्हयने उपरांत आयज दिवचली शहरात तेजे आपले दुसरे आस्थापनान उगडलेले आसा. त्या फंक्शनाक दिवचलचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी आसले आमदार CP आसलो बिचोलचो. जाता इट इज अ गुड सरप्रायज हे विशय आमच्या पद्दतीचे 52 months त्यांनी दुसरे आस्थापनाचो एक धाडसून निर्णय घेतलो आसा. खंयच्या मनशान जर आपल्या धंद्यान मन लावन काम केलें तळमळीन काम केलें डेफिनेटली यश हे ताका मेळटलें हो आयज एक सिद्धांत आसा. आमदार साहेब डॉक्टर चंद्रकांत शेट्टी हांगा पावले शॉर्ट टायम नोटीस दिल्ली हांवें चड पयलीं सांगूंक नासलें पेमेंट सेट सुद्दां थोड्या टायमाक पयलीं सांगिल्लें पूण ते म्हाज्या हेका मान दिवन हांगा पावले. बाकीचे सगळे आमचे कावन्सिलर दीपा श्रीगांवकर बाबू दुर्गे निसारजी
आमचे राजेशभाई पाटणेकर काय त्याचे आमचे सितारा मोटर्सचे राहुल नाईक आणि त्यांचे चलो मोहन नाईक ह्या नाव मडगावच्या हांगा येवन तेंच्यांनी म्हाका बरेचसे सहकार्य केले. इवन हें आस्थापन स्थापन करपाक सुद्दां तेणी म्हाका भरपूर पुशअप केलो की तूं चल फुडें हांव तुज्या फाटल्यान आसा कितें आनी तेंच्या भरोश्याचेर हांव फुडें चल्लां. हेच्या फुडें तेंचे म्हाका बरोचसो सपोर्ट लागतलो. तसो तुमचो बाकीचो सपोर्ट आसात म्हाका हेच्या पयलीं तुमी केल्लो आसा. हे सांगून हांव सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता तुमी हांगा म्हाका येवन सहकार्य केलें. दसऱ्याच्या ओकेजन ऑफ दसरा आमचे SDS मोटर्सचे पंकज बाबान आज आमकां बिचोली इज इनॉग्रेटेड दी शोरूम. आता ह्या शोरूमान वील बी हावजिंग ऑल पल्सर मॉडल्स. वी विल बी हॅविंग रेंज ऑफ युअर प्लॅटिना. वी विल ऑल्सो हॅव युअर सिटी. सो ऑल बजाजचे सगळे प्रोडक्ट्स अवेलेबल आसतले. हाजे बरोबर तुमकां सर्वीस हांगाय आसतली आनी साकळे अवेलेबल आसतली. सो ताजे बरोबर ऑल एक्सचेंज, फायनान्स, ऑल अदर ऑप्शन्स ऑल्सो वील बी अवेलेबल. सो दीस इज समथींग वीच इज वी जस्ट स्टार्टेड प्रॉब्ली 1 म्हयनो पयलीं सगळें आनी हांगा आतां तांकां सगळे ऑप्शन तुमकां फॉर एंटायर ऑफ बिचोलीन ऑल मॉडेल्स एवरीथिंग वील बी अवेलेबल हियर. सो कॉंग्रॅच्युलेशन्स. Bajaj has always been offering the best power with the best budget-friendly options. You know, so everybody gets access to the best power while also not having to spend out of their pocket. Be it in the mileage segment with Platina and City, or in the performance segment like the new bike N150, and you know even in the premium segment Dominers which have been there. So now with the N150 we will be having a good 150cc model that is there, that is the best in class performance. It provides the torque and it is with much enthusiasm that it is anticipated by the youth and the college going crowd and the enthusiasts which are there. They are looking forward to this. So it comes with a multitude of features like the digital display which is there, the LED lights in the front, dual disc brakes, ABS braking and monoshock suspension. Besides that, you know, the engine itself is a 150 engine with naked sports. So the design itself is more modern and sporty. And the engine has an underbelly exhaust. Yeah, so it is a sporty, very sporty bike, and now offered in the 150cc segment. So yes, that is going to be much anticipated. And besides that, also the seat is new, which is going to be able to accommodate the whole family. What about the price range? And the pricing is, you know, we're making it right now. I'm not at liberty to discuss that, but it will be more competitive than the N160, which is there currently available in the market. And yes, it will definitely be a competitive price. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.